वेलफेअर कमिटीचो चेअरमॅन आमचो सीएम आणि आम्ही मेंबर 14 जाण आमी मेंबर. ताका लागून तेजे कडेन आमची खूब मागणी आसली, तेणे मानून घेतली. दुसरे आमची हिंची प्रश्न आहे ते एक उतरान तेणे पास केले. कांयच आमकां जे आमकां कितें जाय त्या भशेन तेणें केलें. आनी हो सीएम येयल्ल्या जायते सीएम जाल्या ह्या फुडें हो येयल्ल्याक फ्रीडम फायटराची खूब दखल घेतला. हितून मात लागून दुबाव ना. फ्रीडम फायटरान 2 पर्सन आसले जॉब, 100 जॉब जाला 2. त्या प्रमाणे मेळत गेले, पूण खूब जाणां भुरगे मेळ्ळे नासले. पूण मागीर कितें जालें, जेन्ना पर्रेकार आसलो तेन्ना हे बोवाळ केले भुरग्यांनी, आमकां जॉब ना. जायते जाण भुरगे उरले फ्रीडम फायटराचे. तेणी मागीर तेणें हें केलें, एक स्कीम कशी काडली म्हणजे अशें, जो कोण फ्रीडम फायटर भुरगो आहा तेमी एप्लाय करचे. कारण 8 जाण भुरग्यांक जॉब दिल्ले. तेन्ना हांव येयल्लो. एक कितलो वर्सान जाणा तूं 59 तेका लागून जॉब दिला. आनी थोडे उरलाय आतां सीएमा विचारले. सीएम बालो तो 20 तारीख पयलीं तांकां आपूण जॉइन करता. कितले केलं ते आतां आमचे सीएमान जावं पयलीं सीएमान खूब भुरगीं दिले आनी आतां फकत 12 काय कितली उरलाय. आतां थंय सीएमा विचारला तेकाय आतां 20 तारीख पयलीं तो दिता. हो हे पॉलिटिशियन पळय आहा ते आमच्या हातून इंटरफियर जातात आनी आपल्याक जाय तें करतात. तें आयज आमी सीएमाक सांगलां आनी सीएमान बांदून घेतलां. सीएम बाब दोतोर प्रमोद सावंत आमकां पळय तेंको दिला आनी आमकां सांबाळटा ते भाशेन आमकां कोणेनूच सांबाळूंक ना. आनी दीस इज ए फॅक्ट. आनी आमी कितें उलयतात ते काळजांतल्यान उलयतात. जायते फ्रीडम फायटरांनी कितें सोंसलां, कितें मुगलांचे फ्रीडम फायटर जावन. सो हे भाशेन जायते आमचें आहालें तें प्रमोद बाबान सॉल्व केलें आयज. आनी आमी काळजांतल्यान खोशी. ताका देव बरें करूं म्हणून आमी आतां आमची मिटींग सोंपोवन घरा वयतात. The Voice.